आज आम्ही खिंड गार्डन जे मोर्जे वाठारात तत्कालीन मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी मोर्जी हांगासरल्या मोरजाई देवस्थान समिती महाजनांकडल्यान जागो घेऊन हातूर एक बऱ्यापैकी गार्डन उभारपाचे काम सुरू केले आणि हे गार्डन स्वदेश दर्शन योजने अंतर्गत सुरू जाल्ले आणि हातूर तरेतरेचे सुविधा उपलब्ध करपाची येवजण पार्सेकर यांनी आखिल्ली आणि त्यानुसार तशा प्रकारचे सुविधा झाले। तांचो पराभव झाल्या उपरांत ह्या गार्डनाचेर तसो दुर्लक्ष झाल्या कारणान हांगासर फूड कोर्ट आशिल्लो, वेगवेगळे स्टॉल आशिल्ले, योगा करपा खातीर सेंटर जागा आरक्षित आशिल्ली, ती जागा तशीच पडलेली आसा। आज जर योगा सेंटरान थंय वचात जाल्यार कबुतरांची विष्ठा घाण पडलेली आमकां दिसून येता। तर दुसरे वाटेन जे बाकी या कन्स्ट्रक्शनान जी जागा आशिल्ली गार्डनची ते जागेत वेगवेगळे हड्स उबारलेले आसात। कसल्याच प्रकारचो परवानो न घेता थंयसर स्विमिंग पूल उभारला। पंचायतीन हाचेर आक्षेप घातलेलो आसा आणि एखाद्या वेळा सरकारी जागेचेर जर सरकारानच परवानो घेनासतना असे जर प्रकल्प उभारले तर सर्वसामान्य नागरिकांनी कोणाकडे दाद मागची असो प्रश्न निर्माण झाला। सरकारान हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा। फाटल्या वर्सा आमचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, थळावे आमदार जीत आरोलकर, पंचायत मंडळान हांगासर एक भेट घेऊन जे गार्डनान ज्या काही असुविधा आसा ते सुविधा पुरवपा खातीर मागणी केली आणि त्यानुसार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी तत्कालीन अधिकाऱ्यांक ते सुविधा पुरवपाक आश्वासन दिले, आदेश दिल्लो, पण ताची आयज मेरेन पूर्तता जावंक ना। हाचे खातीर आता परत एकदा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी हांगासर भेट दिवन ते सुविधा उपलब्ध जाल्या आसा काय हाची तपासणी करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर।